ವೀಕ್ಷಕಂಗೆ ಜೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನನ್ನು परत हांव स्वागत मागता आसा मोगाच्यानो आसरी टीव्हींत पवित्र सभा ह्या विशयांत आमी सविस्तार उलोवन आसा तुमी फाटल्या एपिसोडांत तुमी पळयलें पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हूण सांगून आनी पवित्र सभेचो मस्ताक कोण पवित्र सभा म्हळ्यार कशी अशें म्हणून आमी पळयलें मोगाच्यान ह्या हप्त्यांत आमी पळया पवित्र सभे विशयान परत आमी पळया कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभा म्हळ्यार तो व्हडलो तो विशय जावन आसा आनी ताच्या विशयान उलोवंक गेल्यार मस्त आसा कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेचो मस्ताक ते जेजू क्रिस्त जावन आसा संवसारांत जायती शिकवण आसा जाल्यार देवाच्या उतरापण आमी पळोवंक जाल्यार जेजू क्रिस्त पवित्र सभेच्या मस्ताक जावन आसा आनी मुखार आमी पळया मोगाच्यान आयच्या मदें आमच्या मदें गात पास आयवान मोंतेवर आमच्या मदें आसात फेथ फावंडेशन मिनिस्ट्री मंगळूर ते सेवा करना आसात तांकां हांव आसरी टी व्ही तर्फेन आनी आमच्या अभिक्षेक तर्फेन स्वागत मागता फर्स्ट तुमकां स्वागत फर्स्ट आमी जायते फाटल्या हप्त्यान आमी पळयलें पवित्र सभा म्हळ्यार कितें आमी सांगून आनी पवित्र सभेच्यान तुमी सांगलें भायर काडून लोक म्हळ्यार एका पंगडान एका धर्मांतून भायर देवान ताचे खातीर भायर काडून लोक म्हणून आमी पळयलें कित्याक म्हळ्यार ताका आत्म्यान सतन आराधना करच्या खातीर म्हणून पळयलें फर्स्ट आतां पवित्र सभे विशयान आमी आनीक पळोवचें जाल्यार आतां पवित्र सभेंत आसलो म्हळ्यार पवित्र सभा आतां पळयलें जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्तान मोलाक हाडलेली सभा म्हणून आमी पळयली आतां ह्या सभे विशयांत आमी सांगता आतां फाटल्यान पळयलें आमी जेजू क्रिस्ताचें मस्ताक म्हणून सांगून आतां हांचो पात्र कितें हांचो पेद्रुचो आनी हांचो पात्र कितें तांचो ओके लास्ट एपिसोडांत आमी पळयलां आमी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हणून सांगू आनी पवित्र सभेंत पेद्रुस रोल कितें म्हणून आमी पळयलें पेद्रूक आमकां अशें समजून येता की कितें म्हणून सांगल्यार पेद्रू म्हळ्यार पापसाहेब पयलो पापसाहेब इगज मातेचो पयलो पापसाहेब म्हणलें आमी आयकलां पूण हें पयलो पापसाहेब म्हणलें देवाच्या उतरांतून आमी समजून काडून गेलें पेद्रू कोण म्हणून सांगून पेद्रूचो वावर कितें पवित्र सभेंत पेद्रूचो वावर कितें म्हणून सांगून आमी समजून काडून गेलें आतां आनी किल्लेशें आमी मुखार सरून पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हणून सांगून आमी तेका समजून काडून घेया उपराच्या एपिसोडांत आमी पवित्र सभा कोण बांदता त्या पवित्र सभेंत आसलो लोक आनी पवित्र सभेची शिकवण आनी पवित्र सभेक देवान दिल्लीं देण्या विशयांत आमी इल्लेशें आमी समजून काडून घेया आतां पवित्र सभा म्हणटना सेकंड जावन पयल्या एपिसोडांत आमी पळयलें पवित्र सभा म्हळ्यार विंगड केल्लो लोक विंगड केल्लो आपोण दिल्लो देवान ताचे खातीर लोक आनी विंचून काडलो जेजू सांगता न्ही हांवें तुमकां विंचून काडला म्हणून सांगून संवसारांत खंय जावन संवसारांत आमी पळयता जो आमचे 15व्या वर्स 16व्या वर्स म्हणटा हांवें तुमकां विंचून संवसारांत आमी पुरा ह्या संवसारांत आल्ल्या म्हणजे आमी काळोखांत जाल्ल्या देव कोण म्हूण नेना आसतना जेजू क्रिस्त कोण म्हणून नेना आसतना सत कितें म्हणून नेना आसतना आमी काळोखांत आमच्याच म्हणल्यार पथकांत आमी जियेत आसतना आमकां देवाची बरी खबर मेळ्ळी आमकां सुवार्ता मेळ्ळी आनी ती सुवार्ता आमचें जिवीत बदलयलें आमी पाताक रोडून जिनी बदलोवन ते सत स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी आज एक वेगळो लोक जावन आमी विंगड आपोण दिल्लो लोक जावन विंचून काडलो लोक जावन सतन आनी आत्म्यान आराधना करचो लोक जावन आमी पळयता आज आमी एका पवित्र संदेचे आमी पवित्र सभेचे आज आमी संदे जाल्या कित्याक म्हणून सांगल्यार कोण जेजू क्रिस्ताचेर बोवाळ दवरता आनी आपणाक स्विकार करता ताका जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडून म्हणून स्विकार करता ताका देवाचे भुरगीं जावचे बाग फावो केला म्हणून सांगून पवित्र पुस्तक म्हणटा आनी वो लोक कोण गे म्हणून सांगल्यार मोला घेतलो लोक सभा म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत मोला घेतले सभा आमी कोरिंथकारांक बरयलें पत्रांत आमी पळोवचें धरल्यार 6 अवस्वर 20वें उतर कितें म्हणून सांगल्यार तुमी तुमची कूड न्ही म्हणटात तुमी सोंत न्ही तुमची सोंत न्ही तुमी विशेष मोला घेतला तुमकां विशेष मोल दिवन तुमकां देवान मोला घेतला म्हणटा न्ही गे खंयचें मोल तर आज सभेक जेजून दिला आमी पळया तें उतर वर्ष आमी वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यांत वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यांत देखून तुमचे कुडींत देवाक महिमा दिया तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिवा कित्याक म्हळ्यार आतां वो लोक हांवें सांगलो लोक आतां सभा म्हळ्यार विंचून काडलो लोक कोण गे म्हणून सांगल्यार ह्या लोकां खातीर जेजून आपल्या रगात वरयला वर्तें मोल कितें गे म्हणून सांगल्यार कुर्साचें बलिदान त्या रक्ता मारिफात आमकां दोन नितळ कन बापाक भुरगीं जावनचे वर्ते बाग फाव केला आतां बापाचे आमी भुरगीं कशें जालां गे म्हणून सांगल्यार बापान जेजू क्रिस्ताच्या बलिदाना मारिफात जेजून कुर्सार वरयलें
त्या रक्ता मार्फत आज सभा आराम जाल्या वय सभा आराम जाले आराम झाला पवित्र आत्म्यावरवी सभा आराम झाले पूण सभे कशे मोळा घेतला गे म्हणून सांगल्यार त्या सभे खातीर एक मॉल बांदला जेजून ते जावन आसा ताजे पवित्र कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी पवित्र पुस्तक म्हणटा हर एक मनशाच्या रक्तांत फाताक आसा सैमाच्या फाताक आमी पळयता आदामांत एदेनांत आदामान एवेन फाताक आदारले आविदेय जाले तांणी आमी पळयता उपदेश तांणी मोडलो आनी देवा तांणी पयस गेले आनी सगळे मनशा कुळाचेर फाताक आयले तांच्या तोंड मनशा कुळाचेर फाताक गेले हर एक आमच्या आतां आमी फातके जावन आसा आमच्या रक्तांत कितें आसा म्हळ्यार फाताक आसात आमच्या रक्तांत सैमाचे सैम आमचे ते आसा सैमूत आदावाचे सैमूत आसा फातकाचे सैम आमचे ते आसा आतां हे सैम काडजेता जाल्यार व्हरते एक मॉल दिसचे पडले व्हरते मॉल फारीक करचे पडले न्ही देखून निमाण आदाव जावन जेजू क्रिस्त जिवन सादाव जावन हो पयलो आदाव आतां मेला मेला न्ही गे देखून दुसरो आदाव संगीत या निमाणो आदाव जावन जेजू क्रिस्त म्हळ्यार जिवन आदाव जावन येवन ताणें कितें केलें म्हळ्यार ह्या सैमाच्या पथका खातीर ताणें फारीकपण दिवचें पडलें ताणें बलिदान मॉल बांदिचें पडलें व्हरतें मॉल ताणें बलिदान भेटचें पडलें तें बलिदान कितें पोरनेसलांत आमी पळयता पाडो ह्या बोकड्यांचे रगत दिवन बलिदान दिताले पथकाचे ते काळी दंपो नासले मात्र पथक कंप्लीट पथका तावन थंयसर कितें नातलें सुडका नातलें पूण आतां ही शेळी जो हांव जेजू क्रिस्ताक पळयतना म्हणटा संवसाराचे पथक पुसून काडची शेळी म्हणटा जेजू क्रिस्ताक कळ्ळें न्ही जेजू क्रिस्त परफेक्ट बलिदान आनी निरंतर एकच बलिदान दुसरें बलिदान ना जेजू क्रिस्त एकच बलिदान आनी कुर्सार हांव पळयता ताणें बलिदान भेटयलें कितें म्हळ्यार आपणाकच ताणें थंय बलिदान जावन बली जावन समर्पण दिलें आनी ताजें रगत एक ड्रॉप जाल्यार रगत ताणें ताज्या बॉडीनांतलें सगळें रगत ताज्या कुडींत तावन ताणें वरयलें आनी त्या रगतांत आमकां ताणें कितें केलें म्हळ्यार मोला घेतलें देखून हांगासर म्हणटा व्हरतें मोल दिवन तुमकां ताणें विकतें केलां तर आज वो लोक कोण गे म्हूण सांगल्यार कोरिंथकारांक बरयलें पत्र पयलें पत्र आमी पळयता तिसरो अवस्वर 16वें उतर म्हणटा तुमी जावन आसात जीवन देवाचें मंदिर आतां सभा कोण गे म्हळ्यार सभाचो लोक कोण गे म्हणून सांगल्यार मोला घेतलो लोक तुमी देवाचें मंदिर आनी देवा स्वता तुमचे भितर बेडार करून आसा म्हणून तुमी नेणांत की हांगासर व्हेरी क्लियर म्हणटा तुमी जावन आसात देवाच्या आत्म्याचें मंदिर वो लोक विंगड केल्लो लोक विंचून काडलो लोक हांगासर पवित्र सभा बायबल म्हणटा तुमी आतां कोण जावन आसात म्हणून सांगल्यार पवित्र सभा म्हळ्यार जिवंत देवाचें मंदिर तें मंदिर पवित्र म्हणटा थंय नाटकां जावन दी काणयो जावन दी खंयचेय संघाक अवकाश ना खंयचेय संवसारी लौकीक चटवटीक करूंक कार्यां करूंक थंयसर अवकाश ना कित्याक म्हळ्यार तें देवाचें मंदिर आतां देव वस्ती करचें मंदिर जावन आसा आनी हांगासर देव कितें म्हणटा म्हळ्यार जो कोण तें मंदिर कितें करता पाड करता देसपाड करता जर एकलो देवाचें मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करता कित्याक देवाचें मंदिर पवित्र आनी तेंच मंदिर तुमी आमी मन जावन आसा आतां सबार लोकांक पवित्र सभा म्हणल्यार एक सूख समजून काडलें म्हळ्यार व्हडलें एक बिल्डींग आमकां देवाक आराधना करूंक आसूं एक जागो मात्र जायची एक देवाक आराधना करूंक एक जागो सगळ्या लोकांक सांगाता मेळून पावसाक वताक सगळ्याक एक आराधना करूंक एक बिल्डींग पूण ते बिल्डींगाक आमी पळयता आज येताना आमी मान करता खंय जाल्यार आमकां खंय जाल्यार एक आमी इगर जावन दी देवाचें मंदिर आमी मेळटा आसतना आमी नमन करता ताका वर्श एका रितीन आमी कितें करता म्हणून सांगता ताका आमी आराधना करता पूण तें बिल्डींग जेजून आपल्या सुत्रान सांगलें आसा परिजेवन सांगता आसतना ओल्ड टेस्टमेंटान हेरोदान बांदलें टेंपल कितलें सोबीत आसा म्हणटा आसतना पत्राचेर पत्र उरसना म्हणून आतां हे मनशांनी बांदलें देवाळ मनशान पूण गरजेचें आमी ह्या विशयान ताका आमी ताज्या विशयान आमी विरोध आमी उलयना सांगाता मेळोवंक एक जायचे एक सांगाता मेळोवंक एक बिल्डींग आमकां जायजेत पूण हें जिवंत मंदिर न्ही हें पत्राचेर पत्र उर आसना एक जर तर वारें येता तर वादा लायल्यार आमी पळयता एक भुंयकांप जाता जाल्यार तें बिल्डींग मोडून येता पूण हें मंदिर ससनाक
जिवंतचें मंदिर जावन आसा हांव जावन आसा जिवंत देवाचें मंदिर जावन आसा देव म्हजे भितर वस्ती करता न्ही पाताक रोडून जिनी बदलो न्हू जेजू क्रिस्ताक स्विकार केल्लो तो वार्ते विश्वासी जिवंत देवाचें मंदिर जावन आसा आनी तें मंदिर पवित्र जावन आसा पवित्र सभा म्हळ्यार आमी जिवंत देवाचें मंदिर कित्याक देव आमचे भितर आसा देव म्हजे भितर जी येता निवास करता तें मंदिर जावन आसा कितें म्हणून सांगल्यार जिवंत देवाचें मंदिर दुसरें येस सांग आं तिसरें जावन आसा आमी पळयता पवित्र सभा म्हळ्यार देवाचें घर तें पवित्र सभा म्हळ्यार मनशाचें घर न्ही पळय फर्स्ट तिमोथी 3 वस्वर वळ 15 म्हणटा हें पत्र बरयतना हांव तुका बेगीच मेळटलो म्हूण म्हाका भरोसो आसा पूण हांव ह्यो कळायक जायत जाल्यार देवाच्या घरांत म्हणजे जिवंत देवाचें मंदिर देवाचें घर सभा म्हळ्यार न्ही जिवंत देवाचें मंदिर येस वाचा मागीर आमी म्हणजे जिवंत देवाचें मंदिर सातस कांबो आनी बुरूज जावन आसलेले पवित्र सभेंत लोकांक कशें चला जाय म्हण ह्या पत्रा मारिपा तुका हांव कळयता लोकांनी कशें चला जाय म्हळ्यार कितें म्हळ्यार सभा म्हळ्यार पवित्र सभा आनी सतसो स्तंभ जावन आसा न्ही स्तंभ जावन आसा सतसो स्तंभ जावन आसा खांबो जावन आसा आनी बुरूज जावन आसा कडप जावन आसा सताचें पवित्र सभा म्हळ्यार सतसो उजवाड सताचें काल जावन आसा खांबो जावन आसा सताचें बुरो जावन आसा देखून पवित्र सभा म्हणल्यार देखून आज कित्याक भोव गरजेचें कितें म्हणून सांगल्यार आमकां सूख शिकोवन आसा आमकां मेळिल्लें शिकोवन ताळनातली देवाच्या उतराक सरकेनातलें शिकोवन आसा तर पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हळ्यार सतसो उजवाड असो जागो तो आनी देवाचें घर म्हणटा देवाचें घर वय मू पवित्र हांव देवाच्या घरांत तुमी कशें सळ जेगी म्हणलें येवन तुमकां शिकयतलो म्हणटा न्ही गे देवाच्या घरांत देवाच्या घरांत म्हणजे जिवंत देवाचें मंदिर तें पवित्र सभा म्हळ्यार देवाचें घर म्हणटना जिवंत देव आसा थंय देव निवासी करता देखून आमी सांगता न्ही मागणें करता दोग्या त्या खंयसर म्हज्या नांवान आजार आसा तांच्या मदेगांत हांव आसतलो त्या पवित्र सभेंत जेजू क्रिस्त आसा पवित्र सभा म्हळ्यार कटवण न्ही खंयची कटवण न्ही कितलें सुंदर जावन कितलें व्हड जावन दी कितलें बांदून दी कितल्या कोरडांनी बांदले तें न्ही पवित्र सभा म्हळ्यार देवाचो लोक देवान मिसून काडलो लोक रक्तान मोला घेतलो लोक देवाचें घर तें देवाचें घर आनी जिवंत देवाचें मंदिर देखून एब्रावकारांक बरयल्या पत्रांत पावल म्हणटा 12व्या वस्वरान आमी 22 म्हणटा आमी खंय आयला म्हणून सांगल्यार जिवंत देवाच्या घरा आयला न्ही गे कोण एकलो पाताक रोडून जिनी बदलिता गे तो मनीस विंगड जाल्लो मनीस देवाचें घर म्हणटना तो कोण आसा येता 12:22 पूण तुमी सियोन पर्वताक जिवंत देवाच्या शहराक जिवंत देवाच्या शहराक सर्गीच्या जेरुजालेमाक लागीं सरल्यात पण सभा म्हळ्यार सर्गींचें जेरुजालेम चियोन न्ही गे त्या एका जिवंत देव वस्ती करच्या जाग्याक आमी आयल्या न्ही गे मुकल्या दिसांनी आमी म्हणटा बावार्ते आपणाचें पैन संपूर्ण करण तो वेता आसतना मरण पावता आसतना तो चियोनाक वेता थंयसर देवाच्या घरा थंयसर वेता न्ही गे थंयसर सर्गींचो बाप वैभवांत सिंहासनार बसून आसचे आमी थंयसर आमी पळयता थंयसर तो येता वो विंगड केल्लो लोक देवाचो एक भरवसो कितें गे म्हणून सांगल्यार ताका देवान सांगलो तो खंय येता म्हळ्यार जिवंत देवाच्या घराक येता हांव हांगासर विक्षांगांक सांगूंक आशेता कितें म्हणून सांगल्यार आज पवित्र सभा म्हणलें आमी समजून घेवचें भोव गरजेचें कित्याक म्हळ्यार एका मनशाक 3 घरांक भोव गरजेचें पास्टर 3 घरां एका विश्वासीक एका क्रिस्तांवाक 3 घरां भोव गरजेचीं आसा एक आमकां वस्ती करचें ह्या संवसाराचें घर लोक आज प्रयत्न करता कश्ट येता वावर काडटा एक सोपन आसता तांकां एक संत एक आसरो जायचे एक पाकें आसाचें म्हूण सांगून न्ही गे आमी सांगणी अशें सांगता न्ही गे कालें जावन दी ल्हानशें गुडसुलां जाल्यार वडना नीस पॅस देंवल्यार वडना आमकां एक रावंक एक संत एक बिडार म्हणलें जायचें म्हणून पूण देवाचें आशिर्वाद येता एक बिडार देवाचें आशिर्वाद तातूंत तो मनीस घर बांदलो मनीस कितले वर्सां वाचता 100 वर्सां उपरांत ताजी भुरगीं वाडून येता 100 वर्सां
ताजी नात्रां 100 वर्सां एक दीस तें घर सोडून तो वयतात पूण हें घर जावन आसा संवसारी घर हें घर संवसारी पूण पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा तुमी ह्या संवसारांत पळयणारे परदेशी देखून ह्या संवसारांत तुमची जिणी भक्तीपणान देव बेरून तुवें मांडून हाडा देवाक मानवत असलें जिवीत तुमी मांडून हाडा म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा कित्याक आमी परके जावन आसा आनी पळयणारे जावन आसा तर एक हें घर आमकां वस्ती करच्याक देवान दिवचें ब्लेसिंग तर ह्या घरांत हांव आसता आसतना हांवें देवाचो घराचो उडास करचे म्हजो परमनंट घराचो उडास करचे तें परमनंट घराक वचूंक हांव आयतो आसा गे त्या म्हज्या परमनंट एड्रेस आसा हें एड्रेस टेम्पररी न्ही गे आमकां फॉर्मांत आमी पळयता परमनंट एड्रेस आनी टेम्पररी एड्रेस विचारता पूण आमकां परमनंट एड्रेस आसा तें घर जावन आसा पवित्र पुस्तक म्हणटा दावीद राय म्हणटा न्ही गे किर्तन 23:6 म्हणटा शुअरली गुडनेस एंड मर्सी शॅल फॉलो मी ऑल द डेज ऑफ माय लायफ आय विल ड्वेल इन द हाऊस ऑफ द लॉर्ड हांव बापा देवाच्या घरांत सासनाक जियेतलो तर थंय म्हजें एक घर आसा तें म्हजो परमनंट एड्रेस ह्या घरांत हांव सुटतात हे पॉयंट जाल्लेत म्हाका थंयसर एक घर आसा शाश्वत घर आसा त्या घराक वचूंक हांवें ह्या घरांत कितलें करोडाचें घर हांव बांदल्यार एक दीस हें शाश्वत न्ही हें टेम्पररी हें सांडून हांवें वचूंक आसा तर त्या परमनंट घराक सर्ग कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हणलें हांव येता तुमकां आपूण व्हरतलो न्ही हांव येतलो तुमकां आपूण व्हरतलो म्हळ्यार जुवांच्या 14 वर्सां आमी पळयता हांव येवन तुमकां आपूण व्हरतलो कित्याक हांवें आसच्या घड तुमी आसूंक जाय म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं बिडारां आसान म्हणून हें सर्गींचें घर इम्पॉर्टंट सेकंड घर ताच्या मोद आमी पळयता देवाचें घर सभा पवित्र सभा आमचें आत्मीक घर देवाच्या लोकांक सांगाता मेळचें आमचें आत्मीक घर कित्याक म्हळ्यार थंयसर आमी देवाचे उतार आमकां थंयसर खाण मेळटा जिवंत म्हणटो जेजू क्रिस्त देवाचे उतार आमकां मेळटा आमचें आत्मीक वळावळ जाता आमी थंयसर देवाक आमी आराधना करता देवाचो अनुभव आमकां मेळटा देवाचें मार्गदर्शन आमकां मेळटा न्ही आमकां आत्मीक बळ मेळटा एका रितीन आमी देवाचो लोक सांगात मेळ्ळी सभा वैयक्त आमी सबत आमी देवाचें मंदिर आनी तें आमचें आत्मीक एक घर तें सांगाता आमी मेळटाना थंयसर फेलोशीप तो एक कोट आमी पळयता न्ही आपोस्तलर कृत्यान धर्मदूतांच्या कृत्यान आमी पळयता पेद्रो शर्मा वयतना पाताक रोडून जिनी बदल्या म्हणटा आसतना थंयसर आमी पळयता ताणें थंयसर आहले जिवीश यहोदी लोक पुरा तांणी देवाचे उतार तांणी स्विकार करून पाताक रोडून जिनी बदलून तांणी बौतिझम खान गेल्या पर्यंत तांणी थंयसर तांच्या सांगाता मेळ्ळे तांणी न्ही त्या एका फेलोशिपान तांणी सांगाता मेळ्ळे तें फेलोशीप जावन आसा पवित्र सभा आमचें आत्मीक घर तेत पौल सांगता न्ही 3 वर्सार 15 वळंत सभा जावन आसा जिवंत देवाचें मंदिर जिवंत देवाचें मंदिर आनी सताक खांबो जावन आसा म्हणटा न्ही गे सतासो खांबो जावन आसा बुरूज जावन आसा त्या देखून सभा म्हणल्यार कुडलें कटवणी थोडे म्हणटा एंत कटवणी एंत कट्टन पळय सभा म्हणटात ते हे कटवणी पळय सभा म्हळ्यार देवाचो लोक सांगाता मेळून सतानांनी आत्म्यान आराधना करचो तो जगतू पवित्र सभा जावन आसा येरेमियाच्या प्रवचन ग्रंथांत म्हणटा हे कट्टवणी ते कट्ट सभा म्हणून तुमी फटोवन पडनाकात म्हणटा खंयचे कटवण सभा जायना खंयचे कटवण आमी देवाक आराधना करूंक सांगाता मेळचो जागो जाता सांगाता मेळचो एक जागो बाय आनी एक उतरांनी सांगचें जाल्यार सभा म्हूण सांगल्यार क्रिस्ताचे व्हंकल आमी एफएस घरांक बरयल्या पत्रांत आमी पळोवचें जाल्यार 5 वर्सवर वोल्ड 22 म्हणटा सभा म्हळ्यार पत्नीन आपल्या पत्नीक स्वाम्याकच काळजाल्ल्या भशेन काळजायचे जशें कित्याक जशें क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तशेंच पती आपल्या पत्नी समजतात मुखार गे आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नीन सर सांगतीन आपल्या पतीक काल जायचे पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा पवित्र सभा तिबो मेरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावण जावच्याक आनी महिमे परजळली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी
आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो हेच परी पतीनी जशें आपल्या कुडीस हांगासर आमी पळयता सभेचो संबंद विशयांत पाऊल उलयता सभेक आनी क्रिस्ताक असो संबंद तर सभा कितें म्हणून सांगल्यार पळयत एक घोव बायलांचो संबंद थंयसर उल्लेख करता न्ही एक दादलो आनी स्त्री लग्न जाल्ले एका दादले आनी स्त्री असो संबंद कसो आसा गे थंयसर आमी पळयता आत्मीक एक संबंद विशयांत जेजू क्रिस्त उल्लेख करता ह्या सभे खातीर जेजून ती सभा ताज्या मुखार नितळ जावच्या खातीर ताणें 2 उतरान ती सभा नितळ केला तस हांगासर पळयता सभेक न्ही आनी जेजू क्रिस्ताक आलो संबंद कितें म्हणून सांगल्यार सभा जावन आसा क्रिस्ताची वकाल जावन आसा आनी क्रिस्त जावन आसा हरत जावन आसा देखून हांगासर आमी पळयता जेजू क्रिस्त येता आपूण व्हरूंक येता ह्या सभे खातीर व्हंकलेक तो आपूण व्हरूंक येता तर आतां हांगासर आमी पळयता ह्या लोकांक जेजू क्रिस्त सांगता एक करार जाला कोरिंथकारांक बरयला आमी पत्रांत आमी पळयता न्ही दुसरे आवस आमी पळयता दुसरें पत्र कोरिंथकारांक बरयलें 11वें आवस पर्यंत थंयसर म्हणटा तुमकां क्रिस्ताक एक आपुट्ट स्त्रिये बरी तुमकां कितें करून दिला करार केला पळया 2 कोरिंथन 11 वर्स 2 तुमचे इश्टीन देवाक आसा तसली स्वरूपां म्हाकाय आसा कित्याक हांवें तुमकां एक दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यात लग्न करून दिला म्हणटा एक दादल्या लागीं लग्न करून दिला आपूट हांव खरें बरी तुमकां क्रिस्ताची पतीन करून ओपून दिल्या क्रिस्ताची पतीन करून ओपून दिला सभा म्हळ्यार कितें गे क्रिस्ताची पतीन न्ही गे तर क्रिस्त सांगता संबंद आसा जे न्ही गे आज आमी पळयता सभे म्हणून आमकां बोर्ड आसा नांव आसा सांगता पूण क्रिस्त संबंद ना रिलेशनशीप ना क्रिस्त ना सभेंत क्रिस्त ना क्रिस्ताक ते महिमा ना आनी तो संबंदी ना देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत बापान पयला क्रिस्ता ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटाक सभा म्हळ्यार एकवटाक आपयला हांगासर पतीन जावन आसा सभा म्हळ्यार आमी पळयलें देवाचें घर आमी पळयलें विंचून काडलो लोक तशेंच सभा म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमी सारकी एक समजून आमी लोकांक विक्षाक दिता म्हळ्यार सभा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची पतीन जावन आसा एदेन तोटांत आमी पळयता एक शारिरीक लग्न जालें एदेन तोटांत एक पयलो बूक आदाम आनी एवेक एक शारिरीक लग्न जालें पयलो बूक तेंच पवित्र पुस्तकान 11 बूक आमी पळयता जुवांचे उगडापणांत एक शारिरीक लग्न ते एक आत्मीक लग्नांत आमी एकवटचें आमी पळयता न्ही गे थंयसर ताजे ओकाल होरेताक सांगाता मेळटा आनी थंयसर आमी सर्गींत आमी पळयता सदांकाल सभा जेजू क्रिस्त येवन त्या सभेक खंयचे सभेक म्हणून सांगल्यार नितळ जाल्ली आयब नातले न्ही गे खंयचेय कत नातले नितळ सभे खातीर जेजू येता देखून आज सभा म्हणलें आमी पळयता कितें म्हणून सांगल्यार सभा म्हणल्यार मस्तू संवसारचे रितीर मेळ्ळें जालां सभे संवसाराचे रितीर मेळ्ळेपण आसा संवसाराच्यो सगळ्यो कार्यक्रमां चटवटिके पुरो त्या सभे भितर आसा नांव आसा पवित्र सभा म्हूण नांव आसा आनी क्रिस्त ना देखून आज देव कितें म्हणटा तसले सभेक म्हणटा दारार रावन हांव बोडून आसा जो हांव केलो उगडा म्हणटा तिसरें अवसवर वोळ 20 म्हणटा दारार रावन हांव बोडून आसा कोण म्हजो ताळो आयकता आनी दार उक्तें करता गे हांव तांच्या भितर सरतलो म्हणून सांगता खंडीत म्हळ्यार आतां न्ही म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता कित्याक हें आमचें न्ही कित्याक म्हळ्यार आमी कितें ह्या विशयान उलयता देवाच्या उतरान कितें बरोवन गेलां कित्याक ही सत उतार जावन आसा देवाचे उतर सत जावन आसा कित्याक म्हळ्यार सभे विशयान जायते जाणांची जायते रितीची समजणी आसा सभा म्हळ्यार काटवण सभा म्हळ्यार आमींत आमी जल्मावन वयर आयिल्ल्यान जल्म तातूंत व्हड जालें आमचे आवय आमचे आजो आमचे आदी पुर्वजान ती सभा म्हण सांगना ते संप्रदायांत आमी बांदून आयला ती एक धर्म कितें एक धर्मांत आमी आयला कित्याक आमचो आजो ह्या धर्मांत आसलो तशें आमी धर्मांत आयला आतां पवित्र सभा म्हळ्यार जेजून ताच्या रक्तान मोलाव घेतून ताचो लोक जर मिसून काण ताका आत्म्यान सतन आराधन करची सभा आनी एकले तेणें पास्तान सांगिल्ल्या भशेन होकाल ताची हय ताची हकाल जाल्यार ताणें सांगिल्ल्या भशेन होकलेन कशें नवऱ्या सांगात जिवंक आसा करेक्ट एक्झॅक्टली आतां जेजू क्रिस्त आमच्या सभे समजता खंय जाल्यार आमी ताचें उतार या ताका ताच्या उतरा प्रमाणे जियेचे शिवाय आमच्या रिती रिवाज संप्रदाय जल्म जिवन जाता गे जायना बिलकुल जायना कित्याक म्हळ्यार ताका सभा म्हण सांगूंक जायना न्ही गे करेक्ट सभा म्हळ्यार क्रिस्त मस्तक आनी क्रिस्ताची कुडीची सांदे आमी जावन आसता देखून तो कितें सांगता
ते आमी करीचे. करेक्ट 100%. ओके फर्स्ट आमी जायते देवाचे उतर पळोवन आसा कित्याक म्हळ्यार ह्या मुखांतर जायते लोक देवाचे सताचें उतर म्हणजे जेजून पयलें सांगलां सत तुमी जाणात सत तुमकां सुटका दिता. केदार म्हणसर सत जाण जायना केदार देवाचे उतर आमी जाण जायना केदार खरी शिकोवन आमी आयकना आमकां खंडीत कितें जायना म्हळ्यार आमकां आमचे दोळे उक्ते जायना. देवाचे उतर म्हणटा ह्या संवसार अधिपतीन बोवाळटनांतल्याचे दोळे कुर्डे केल्यात तर ह्या शिकवणी दरम्यान तरी जायते लोकांचे दोळे उक्ते जावन कित्याक म्हळ्यार आमचो उद्देशच देवाचे उतार सत उतार वसाचे लोकांना ऐकायचे आनी तांणी बाचावी केचे सतत हेजे कित्याक म्हळ्यार कोणेय नासतानूच देवाचे उतार म्हणसर कोणेच नासतना हर एकल्यान बाचाव जायचे देवाची खुशी जावन त्या देखून देवाची खुशी आमच्या आसरे मुखान तरी देवाच्या लोकांक वचून लोक उजवाडाक येवन दी म्हणून आमचे कार्यक्रम जाता. थँक्यू पास्टर. आमच्या मदें येवन आसरे टीव्हींत देवाच्या पवित्र सभे विशयान तुमी जायते विवरण दिलां आनी जायते सताच्या विशयान पण देवाचे उतार कितें सांगता एक सभा म्हळ्यार कोण कितें आमी सांगते आसा त्या देखून ह्या एपिसोडान खंडीत जावन जायते समजून आमच्या लोकांक तुमी दिल्या. देव तुमकां आशिर्वाद करूं दी आनी मुखले आनी कार्यक्रम परत आमी ह्या विशयान परत उलोवंक कित्याक म्हळ्यार आमी आनी किताच्या विशयान मस्त उलोवंक आसा मुखार आमी उलोवया. तशेंच मोगाच्या आसरे विक्षकान इदोळ पर्यंत तुमी कार्यक्रम पळोवन आसात पवित्र सभे विशयांत आनी मुखार आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर पळया तुमी आसरे टीव्ही. देव तुमकां आशिर्वाद करूं. थँक्यू.